मायनिंगाचो इश्यू कितें आसलें न्ही, मायनिंग ऑलरेडी आमच्या बिचोलेन सुरू जाल्लें आसा, पण अजून पर्यंत जी लीज एरियेन घरां आनी देवळां आसा हो बेजिकली इश्यू आसलो मुळगांव, लामगांव, शिरगांवच्या लोकांचो. आणि जेन्ना हांव 0 ओवर लास्ट असेंब्ली काडलेले तेन्ना सीएमान कितें हाडलेलें थ्रू हायकोर्ट आमकां एफिडेवीट दिता सेयींग दॅट ते आमी हें करपाचें. सो त्या खातीर तो क्वेश्चन एक्चुली कसो जालो, टायम ओवर सोंपलो, देवर मेनी क्वेश्चन्स ना. सो पयलो क्वेश्चन कितें आसलो, तुमी म्हाका टायम फ्रेम सांगा केन्ना जातलें तें. नाल्यार कितें जालां, आयज मायनींग कंपनी खूश आसा, तांचो धंदो चालू आसा, सरकार खूश आसा, ताका रॉयल्टी मेळटा. लोकांचें कितें, लोकांक आजून फियर आसा आमची देवळां ही वतली म्हणून. सो दे कूड नॉट गीव मी अ टायम फ्रेम. पण सीएमान एश्युरन्स दिला ऑन द फ्लोर हाका पयलीं दिल्लें की सरकार अशें कांयच करचें म्हणजे ते मायनींग कंपनीक इन्स्ट्रक्ट करचें, कोणाचेंच घर आनी देवूळ काडचें ना हें सीएमान क्लियर कट सांगलेलें आसा. बट वी वॉन्ट इट ऑन पेपर आमकां जाय आमच्या त्या खातीर तो मायनींग. माइंड एंड फियर कित्याक लागून आसा. दुसरो कितें आशिल्लो एक क्वेश्चन तेंच्यांनी म्हाका उत्तर दिल्लें की हांव इल्लिगली कंपनी कोणाचो डम म्हणजे कोणाच्या जागेन एनक्रोच करून काडला काय, आनी डिपार्टमेंटा कडेन कांय हें नासलें, उत्तर नाशिल्लें. पण म्हजे कडेन एक कॉपी आसा कॉम्बिनेट ऑफ कोर्टाची, तांच्यांनी एक पुलीस कंप्लेंट फायल केला 8 मे सेयींग दॅट इल्लिगली ते एनक्रोच केला तेंचे एरियेन आनी डम काडला म्हणून. पण ताचेर मागीर तो क्वेश्चन हो सोंपलेलो आसा. सो म्हाका कशें आसा, हे जे कंप्लेंट दिल्या पुलिशेक ते ही कंप्लेंट आजून पुलिशे कडल्यान कन्सर्न डिपार्टमेंटाक पावोंक नाका. हे क्वेश्चन म्हाका सांगला पावोंक ना म्हणून. ती पावपाक जाय. इट इज अ डिपार्टमेंट क्वेश्चन इज ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजीचो. ती कंप्लेंट थंय पावपाक जाय आनी मायन डिपार्टमेंट हॅज टू टेक एक्शन. बाबा तांचे इलिगली तुमी कशें एनक्रोच करून तांचें हें केला, सरफेस एरियन केला आनी कित्याक केला. तांचो इश्यू कितें कम्युनिटीचो आसा की आमकां अजून रेट ठरोवंकच ना म्हणून तांच्यानी अजून ठरवना. जो पर्यंत आमचो रेट ठरयतले आमी अलाव करचे ना. तांची अरावंड 86,000 स्क्वेअर मिटर जागा आसा अरावंड. सो दॅट आन्सर आय वॉन्टेड. सरकारान ताचेर पळोवन तांकां सेटल करूनच मागीर ताचे भितर तांच्यांनी मायनींग करपाचें. कितलो डंप आहा तो उरला तो तातूंत एरियेन डंप एरियेन न्ही पळय कशें आसा न्हू, कितली एरिया आसा ती तेंचे लीज हेतून आसा, पण तांचो करार जावंक ना. सो डंप ना, ती जो ते म्हणटात 63 ग्रेड ताचो हें आसा ओर आसा अशें ते म्हणटात मायनींग. बट देर इज नो डंप, इट इज यू हॅव टू एक्सप्लेन आनी ओर काडपाक. लिमीट आसा ताका एक्सप्लेन करपा खातीर ना ना तशें लिमीट ना. म्हणजे अजून काही हेंच जावंक ना न्ही, ते स्टडीज करूंक ना. हेंच्यांनी इलिगली वचून केला न्ही, ते करप बरोबर न्ही मायनींग कंपनी. मायनींग कंपनी कितें गावता ती हें करता न्ही.